सर आमकां सगळ्यांक खबर आहा की मनोहरबाब सरदेसाय खूब बरे बरयताले बीन. बट अपार्ट फ्रॉम रायटींग तांकां आनी कसली आवड आशिल्ली? म्हाका याद जाता भुरगेपणांत बाबाक पिक्चर तशे व्हडले थिएटरान पळोवन अशे आवडनाशिल्ले. तातूंत बाबाक हिंदी फिल्मान म्हणजे एक्टर म्हणजे राजेश खन्ना खूब आवडटालो. सदांच म्हणटालो राजेश खन्नाकूच अशें एक्टिंग येता ती फक्त एकाच हिरो ते राजेश खन्नाक, बाकीच्यांक कांयच कोणाक एक्टिंगूच येना म्हणटालो. आनी आमकां तो सदांच एक भुरगेपणांतली सामकी बरी याद म्हणजे त्या वेळार बाबा कडेन एक प्रोजेक्टर आसतालो. फॉरेन गोंयच्यान भायर म्हणजे गोंय इंडियेचो न्ही, भायल्यान हाडिल्लो. आनी तातूंत ते स्लायड्स बाबा दाखयतालो आमकां पिक्चराचे. आतां म्हाका एक थोडे पिक्चर याद जाता. एक हाथी मेरी साथी, हां. एक परवाना म्हणून पिक्चर. तशे प्रत्येक पिक्चराच्यो अश्यो स्लायड्स अश्यो आसताल्यो. हां. त्यो प्रोजेक्टरान घालपाच्यो आनी अशे स्क्रीन आमचे कडेन स्क्रीन बाबाचो एक व्हडले हे आशिल्ले. प्रोजेक्ट. हय, प्रोजेक्टर आशिल्लोच, स्क्रीन दाखोवपाचो. आनी तो एक म्हणल्यार व्हडलो कार्यक्रम कसो. म्हणजे त्या वेळार आमकां ते व्हडले सारके. आनी आमची म्हजी कजन्स येतालीं, शेजारी पाजारी येतालीं. ते आमी सगळे पळयतालीं. म्हणजे व्हडली उमेद त्या वेळार. आनी प्रत्येक फावटी कार्यक्रमाक तीच आसताली, तीच हाथी मेरे साथी, तेच पिक्चर. पूण तरी आसतना आमकां एक उमेद शी दिसताली अशी. बाबा जेन्ना पॅरिसाक आसतालो तेन्ना म्हणजे 5-6 वर्सां उरलो तेन्ना बाबान फ्रेंच पिक्चरांनी काम केल्लें आसा. म्हणजे त्या वेळार चडशे बाबा सांगतालो धाकटे धाकटे रोल आसताले, चड कितें व्हडले रोल न्ही. बाबाक इंडियन प्रिन्साचो ते रोल दिताले. तातूंत एक पिक्चर आशिल्लो 1955 आयिल्लो तो फ्रेंच बरो फामाद फिल्म त्या वेळचो. ताचें नांव लोला मॉन्टिश म्हणून. हे एक बाबाक बाबा केन्नाय सांगतालो की आपणें तशें केल्लें म्हण त्या वेळार. आतां पिक्चराची गोश्ट आयल्या म्हणटकीर बाबान 2 पिक्चरांक खातीर लिरिक्स बरयल्ले आसा कोंकणी पिक्चरांक. एक जिवीत आमचें अशें आनी दुसरें शितू म्हणून. तातूंत आशा भोसलेन पदां म्हणल्या बाबाची शितू पिक्चरान. आनी जी जिवीत आमचें अशें आसा तातूंत एस जानकी म्हणजे चडशे सावथ इंडियन सिंगर जे आशिल्ले त्या वेळचे पी.बी. श्रीनिवास हांणी आनी अंजली म्हणून आनी ईश्वरी म्हणून ह्या सिंगरांनी पदां म्हणिल्लीं आनी तांचें रिकॉर्डिंग चेन्नय जाल्लें. आतां ती तांकां काही कोंकणी येना. एक तर तांकां जर अशीच म्हणूंक लायली जाल्यार ती कशा कशी म्हणटली. बाबा मुद्दम मद्रास म्हणजे तेन्ना मद्रास म्हणटाले. मद्रास वचून थंय 7-8 दीस ताणें काडले. तांचे बरोबर बसून तांचे कडल्यान ती म्हणून घेतली. कित्याक ते डिक्शन, फोनॅटिक्स, हां. उच्चार ते सगळे सारके कोंकणी भशेन येवपा जाय. तुमी जर ती गाणी आयकत जाल्यार तुमकां कळटलें की बरो तांणी म्हणजे तांणीय मेहनत घेतल्या, बाबानूय घेतल्या आनी तांणीय म्हणपाक मेहनत घेतल्या. आनी बाबा इतले पर्यंत सांगतालो की एस जानकी जी मेन सिंगर तिचे कडेन एकय ओळ सारकी जमनाशिल्ली म्हणपाक. आनी शेवटी बाबान म्हणलें की आसूं आसा तूं जें म्हणटा तें म्हण. पूण तिणें सांगलें की ना, जो पर्यंत आपूण सारकी म्हणना तो पर्यंत आपूण प्रयत्न करतले आनी एक दीस सुद्दां लागल्यार जाता. आनी तशें करून तिणें सारकें तें म्हणजे परफेक्शन म्हणजे जो पर्यंत जितलें उत्कृश्ट जाता तितलें बाबान थंय वचून तांचे कडल्यान करून घेतलें काम.